आयमोरीच्या वेळाचो अशी तू सकाळी फुडें हेराल्ड पेपर कसो आख्या गांवाची खबरो घेवन येतालो मरे आनी तेवूय जाल्यार तुवें तुजें तोंड आमोडसो केला. कितें सांगू बाय, सारकी दुखाची खबर ही. सांगूय दिसता नाकाय दिसता. कितें करचें तें कांय समज येना. पूण सावेक बाबाक लागून सांगचेंच पडटलें, कित्याक तो म्हाका आपलो व्हडलो भाव म्हूण मानता. आनी कितें जालें रे? सांगूंक काबार कर, लांबयता कित्याक? सांग म्हणटाय? बरें, तुमचीच खबर ही. कितें आमची खबर? आगो तुजे सून ते रोज गार्डनान, आगो रोज गार्डनान रोमियो बारा लविंग करताले, लविंग. कितें हें तूं सोद तूं सांगताय? मनशाक कान फोटोवपी दोळे मनशाक शेकना. कित्याक? दोळे मनशाक शेकना. ते गार्डनान लविंग करताले. इतलेंच न्हय, हांवें तेंचो फोटो म्हाज्या मोबायलारूय काडला. येवन दी ताका, म्हाका ताचेर दुबावूच आसलो. सुमार 1.5 म्हयने जाले हांव पळयता त्या घरा उशीर करून येता. आयज हांव ताका सोडची ना. हांव एक मात सांगता, हांवें सांगलां म्हूण म्हाजें नांव खंयच येवंक जायना. ना जाल्यार तुजी ती सून म्हाका मोरे सोदता भाशेन ती म्हाका सोदतली. बरें चल, हांव येता. पळयात, एकलोच म्हाजो पूत लंडनान थोणायन काम करता. 6 म्हयने जाले तांच्या काजाराक आनी हे हांगा नाटकां करता. इतल्यान सून भितर सोदता. आयले तूं? म्हाका तुज्या लागीं कितें विचारूंक जाय आसलें. हांव पळयता सुमार 1.5 म्हयने जाले तूं ऑफिसांतसून घरा लेट येता. हेजल, म्हाका सारकें सांग, तुजो न्हवरो आसा? तर तूं सांग सोदताय तुवें कांय करूंक ना. तूं इनोसंट म्हूण सांग सोदताय. जाल्यार पळय, ही तुजी नाटकां. मम्मी म्हजी चूक जाली, म्हाका बोगस न्हय. ही चूक न्हू, ही पातो. आनी हे फोटो हांव म्हज्या पुताक धाडटा. मम्मी तशी करी नाका तूं. म्हाज्या काजराचो सासरामेन कडी नाका न्हय. आनी खरेंच केपणाक हांवें सांगाच्या गड्ड्याला मोजपाचें आसा. तुजी चूक कशी समजून म्हाका माफ कर न्हय. तशें जाल्यार हांव तुका बोगसूंक तयार आसा, पूण म्हजी एक कंडिशन आसा. सांग मामी, हांव जें कितेंय आयकूंक तयार आसा. तर तूं फाल्यांतान कामाक वचपाचें बंद कर आनी म्हजें सांगाता तूं घरा आसतलें आनी तुजी विजा येतोच तूं लंडनाक वयतलें. होय मामी, थँक्यू मामी. हो तुजो उपकार हांव केन्नाच विसरची ना. थँक्यू मामी. थोड्या हेजल आपल्या मायच्या घरांत वेता. स्टेला फोनार उलयता. हेजल सगळें आयकता. हाय फ्रेझल, कसो आसाय तूं? आनी दुबयसून केन्ना पावलोय? हो माय डियर, 8 दीस जाले हांव दुबयतान आयल्या. आनी तूं जाणा न्हय, ऑक्टोबराचे 5 तारखेक म्हजो बर्थडे आसा. हांवें सगळे फॅमिलीक एक डिनर पार्टीक दिवंक सोदता. म्हणटच हांव समजता त्या पार्टीक तूं येतलेंच म्हूण. टील देन सी यू. ओ शुअर, आय विल बी देर. बाय. वा, कितलो रोमॅन्टीक फोन गो तुजो. काजारी गो तूं. हेजल कोण? कोण कितें? तो घरान ना तें पळोवन तूं हांगा मजा मारता. हांवें तुजी सगळी रिकॉर्डिंग केला. पूण हेजल, म्हजें आयकोन तूं गे. म्हाका तुजें कांयच आयकूंक नाका. पळय, ती सून तुजी फोनार सतत मिरवता. कोण जाणा कितलो तें घे चलतालें म्हूण. घे, तें रिकॉर्डिंग आयक. पूण हेजल, म्हजें आयकोन तूं गे. म्हाका तुजें कांयच आयकूंक नाका. तो तुजो कोण तो जें गोंयकाराक सांग. ते सामकी पडटी घे आनी घरासून भायर सर. डॅडी, म्हजें आयकोन तूं गे. तो म्हजो. तो डॅडीचें कांयच आयकूंक घेनाका. हेच खोटी सांगता. घे तुजें बॅगाचें वच. कांय दीस उपरांत हेजाची सासूमाय हेजाची भोंवणीची सारकी खबर घुमून येता.
आगो हेजल म्हाका एक सांग तू तुजी वणी कशी आसा ती आनी कशी आसतली फोनार मजा म्हाका आसतली मोजा हांव सोजमोंग ना रात दिसभर फकत फोनार आसता म्हाका स्टेलाची आवय मेवल्ली तिणें म्हाका सांगला की तेजो चेडो फेजल 8 वर्सांनी गोंयांत येयला आनी ते आपलो बड्डेची पार्टीक आपल्या फॅमिलीक दिता तर ताणें स्टेलाक कॉल केल्लो आनी तो तेजो कजन पूण तुवें ताचो दुसरो तोट काडलो तुवें ताच्या घरा पळय बाळ्ळो तुवें ताका सांगूंक एक संदी पासून दिवंक ना तुवें म्हजे पांय पडून तुजे गुन्यांवाक बोगसूंक सांगलें तर हांवें तुका बोगसून तुका एक संदी दिली पूण त्या स्टेलाची कांय चुकी नासतना तुवें ताका गुन्यांवकार केलो तर म्हाका सांग हे चुकीक तुका कसलो सजा त्या स्टेलाची तुवें घराबो बाळ्ळी आनी तुजे चुकी आसतना हांवें तुका बोगसूंक म्हज्या पुताक घात केलो आतां म्हजो पूत गोंया येवच्या पयलीं तूं हें गोंय सोडून वच ना मम्मी तशें करिना वच हांगांतल्यान